खोदिगाव बड्डे आमचे म्हणजे आम्ही सध्या आता फर्स्ट येईल की रंबोडी मेळटा खेळटा मागे आमचे एक थेंगे म्हणून एक खेळ असा आमचो तो म्हाका दिसता काणकोणांतलो गोंय कोणालोच ना एक थेंगे म्हणून आमचे स्पेशल ते एक थेंगे खेळटा आणि आमी तोणयांनी खेळटा आणि बाकीचे आमी मागीर ओण किंवां चवरंग तशें म्हणजे थेंगे म्हणून आमचे ते पयलींचें गाणें आसा पळय त्या गाण्याच्या तालाचेर आमी बीट दिता आनी ताचे नाचप आसा आमचे ढोल तासू आहा शमेळ आहा मागीर अशें हेजेर आमी खेळटा खूब चलता आमचे ते बोटाचे ते चाल आसा पळय तेजे बीट बरो मेळटा आमकां म्हणजे खुळ्ळ म्हणटा पांयाचे ते खोप ना म्हणल्यार फक्त एक झेत मेळटा त्या झेतीचेर आमी नाचता चौरंगे फूल तशी एक अशी कथा म्हणटा पळय तशी म्हणजे तशी एक फुल्ल चौरंग आसता तशें आसता तो ते बांदलो न्ही जाल्यार आमकां आनी गुमान येता गुमान येता ज्या दिसा आमी दसम म्हणटा पळय न्ही दसमे दिसा कांय जाणां मेळ काडटा पूण आमचो आमी दसमेच्या मागीर दिसा म्हणजे आमी एकादसमी त्या दिसा आमी भायर वता आनी ते रातची आमी खंय तरी शिमे भायर वता आनी मागीच्या दोन राती आमी भायर वता आनी तिसऱ्या राती आमी गांवां वयता म्हणल्यार ज्या दिसा होळी जाता फाल्यां होळी जाली म्हणजे आज सांजचे आमी गांवां भरता आनी होळये दिसा मागीर मन भरता आमच्या पळयलें जाल्यार न्ही एक चप्पल अनवाणे पांयार आमी भोंवता फक्त कांय ना लोकांल्यार कितें सोरो ना एक चिकन ना कांय ना कांय ना सामकें वेज सामकें वेज भोंवता आनी दुसरें म्हणल्यार आमी चांबड्याचो बॅट सांग वापरना बाकीच्या प्रत्येकाच्या तकलेर एक फुलां आसा शिगमो म्हणटा तो एक रंगीबेरंगी आसपाक जायो मागीर एक पॅण्ट सुद्दां आसना म्हणजे वेगळ्या तरेचें एक आसता फिलींग आसता एक उत्सवाक शेणें जावपाक जाय जेन्ना आमची मांड म्हणटा होळी पळय मागीर दिसता आमचे एक शेणी म्हातेन मारता तेज्या मागीर दिसता आमची जात्रा जाता जात्रेच्या उपरांत मागीर लास्ट दिसता आमचे शेणें म्हण जाता आनी त्या दिसा एक म्हातेन जाता तेज्या उपरांत आमची शिगमो उपरांत काबार जाता